इतल्यान तें खबर ना, पूण एक दिसा म्हज्या घोवा कडेन नळ बी फुटले ते तेणें आयकिलें आनी मागीर म्हाका म्हणूंक लागलो, फ्लासी उठ, उज लागलो. मागीर हांव धांवन येयली, धांवन येयली जाल्यार मागीर हांवें मोटर ऑन मारलो, आमगे पंप आहा पंप ऑन मारलो आनी हे मुगे शेजारी आपोवच्या गेलो. बेगीन बेगीन तेगे देत दोडायलें आनी बेल मारलें. तें धांवन येयलें रोखडें फायर ब्रिगेडीक फोन केलो तेणें. ते प्ल्यान मुगे नेबर येवन रोखडें उज ते मागीर हें लावन पालयलो. दोन म्हळ्यार उज उणें जालो. मागीर फायर ब्रिगेड येतरी मागीर ते व्हडलें हें घालून सगळें मागीर हें केलें. जायतें लुकसाण जालां. मुगे टिवी बी गेली, हिंगा आहलो दवलो कडेन ती सगळी गेली. पुणून 2 लाखां म्हाका लुकसाण जालां की तूं सगळें आख्खें मुगे गेलें सगळें. हिंग उजो लागलो तो खबर आसतलें की काल देमाने उजो लागलो, तेजे पयर हिंगा गणपती देवळा कडेन थंय उजो लागलो, तेजे पयर हिंगा आमचे जुज्याकाळी लागलो, थिंगा एक मुस्लिमा घर लागलें तेगेलें लागलें आनी काल हें जालो. आमकां हिंगा बेगीचे बेगीन एक आमकां फास्ट पावपाची अशी एक आमकां फायर ब्रिगेड जाय आमकां, ही आमची एक मागणी आसा. आनी तशें आमचे MLA request करता आनी आमच्या CMाक करता. आनी हें जात जाल्यार मुन्सिपालिटीन सुद्दां आमच्या चेअरपर्सना ललितान तेणें पसून एक गव्हर्मेंटाक हें एप्रुवल करून धाडचें की आमकां बेगीनच्या बेगीन आमकां एक फायर ब्रिगेड दिवचें म्हणून.